आज खरी दत्तमंदिर उरले आज 14 वर्षा फाटल्यान जे एक धाकट्याचे देवूळ म्हणून आज उरले सगळ्या ताकी कमिटीच्या वांगड्यांनी आज ताका एक वेगळेच स्वरूप दिवं म्हणजे आज वास्को भितर एक वेगळेच वातावरण आज ताणें आज निर्माण केलां आनी हें जें देवस्थान आसा हांगा आज आमी भायर गेले हजारांनी लोक हांगा जेवपाक येतात आनी हजारांनी लोक हांगा डेली दर्शनाकूय येतात तें सगळें हांव कमिटीचें अभिनंदन करतां कित्याक जे 15 वर्सां एक धाकट्याचें देवूळ म्हणून स्टार्ट तें आज वास्को भितरलें एक बऱ्यांतलें बरें देवूळ आनी लोक थंय एकठांय येता अशें देवस्थान जालां हांगा देवस्थानान खुबशीं कार्यां जातात आज दत्त जयंतीक आनी हांगा पाठांतर जाता जे खुबशे गुरू मावळीचे म्हणजे पद्मनाथ संप्रदायाचे हांगा काम जाता सो खंय तरी म्हाका दिसता लोकांक एकठांय हाडपाचें काम ही कमिटी करता आनी बऱ्या रितीन करता हांव सगळ्यांक तांकां अभिनंदन करतां आनी सगळ्या वास्कोकारांक गांवकारांक दत्त जयंतीची शुभेच्छा दत्तमानच आसा आमकां वाडोवन परमेश्वरानंद महामेन आमकां ही दत्तवाडी संस्था म्हूण नांव दिलें दत्तवाडी थंय दत्त बसता तेची ती वाडी म्हणून दत्तवाडी आज वास्कोन असं अशें देवस्थान खंयच ना नमोबाब आसा महालक्ष्मी आसा सगळीं आसा पण दत्तवाडी संस्था ही दत्ताची वाडी ह्या दत्तवाडी भयंकर कार्यक्रम जाता खेळी मेळीचें वातावरण जाता आतां सुद्दां आमकां ह्या वर्सा 5 दिस 2 वर्सां कोविडा गेली पण खेळी मेळीचें वातावरण आमी आतां कितें साजरे करता सगळ्यांक लोकांक आनी सगळ्यांचे देव बरें करून एक म्हाजें एक भाग्य म्हणजे ह्या वडान दोन दत्त जयंती साजरा करता एक दायवलाचेर आनी एक उरुल्यान उरुल्यान एक भव्य मंदीर आहा आनी ते आतां 14 वर्सां तेंच्यानी केलें की ती एक कमिटी बरीशी कमिटी आहा जे सगळे हातभार लावन सगळे मेळोन हे दत्त जयंती उत्सव करता हांव खरेंच तेंचे आभार मानता की तेंच्यानी म्हाका हांगा आमंत्रीत केलो आयज तेंचो महाप्रसाद मागीर 5 प्रोग्राम आसा तशेंच अनेक अनेक ह्या वडान कार्यक्रम आतां ह्या वाड्यार कार्यक्रम आतां आयज सांजची आमची दत्त जयंती आमच्या वाड्यारूय आसा ती आतां येवन जावन 54 इयर्स जाली आमची दत्त जयंती वा एक्चुली वास्कोन पयली दत्त जयंती म्हटल्यार आमच्या वाड्यारेर तो एक दत्त जयंती म्हणजे आमचें देवूळ ना आमी एक दत्त जयंती उत्सव म्हणून साजरा करतले आनी ते आमची साईबाबाची मुर्ती आहा पूण हांगा जें आसा हांगा एक भव्य मंदीर आहा आनी तें खाली आतां दत्ताचें मंदीर आसा म्हणून एक हांगा एक वातावरण दुसरें निर्माण जाता हजारांनी लोक येतात जेवपाक हांगा आनी खरें खरें हांव देवा कडेन मागता सगळ्यांचे देवान सगळ्यांक आशिर्वाद दिवचो आनी सगळ्यांचे हेल्थ आनी दीस आसा पयले दिसा समाजान धार्मीक विधी जे आहा ते आयज चालू जावन आयज सोडलेले आतां महाप्रसाद जाल्ले आहा महाप्रसाद जाल्यार सांजचे 5 सुमार दत्त पायणा म्हणजे दत्तपाचो जल्म जो आहा तो सांजचो 5 आसा आनी ते पायण्यान घालून महिला आमची ती वाड्यावयली जितली आहा महिला ती सगळी पायणां घेत बरें सुंदर अशें सुसवाद म्हणटात आनी तेच्या नंतर मागीर तिचो प्रसाद जाता आनी मागीर भजनाचो कार्यक्रम जाता आमचो आनी भजन जाल्या उपरांत सांजची मागीर पालखी आसता ती देवळा भोवती एक रावंड आमी मारता भरपूर लोक अखंड सगळे बायलां दिवं जाय येता किंवा सगळें आसता हे आयचो दीस असो खरें कारण तेच्या नंतर समाप्त जाता हार्दीक प्रसाद फाल्यां मागीर दत्त गुरवार आसा दत्त गुरवाराच्या दिसा रातचें मागीर नाटक आसा आनी परवा पोरबोर तशेंच सांस्कृतीक कार्यक्रम जशे आहा तशें 5 दीस आसा 3 आमचीं नाटकां आसा तशेंच सत्यनारायणाची पुजा आसा सत्य दत्त पुजा आसा तशें सगळे विविध कार्यक्रम भरतचो असो 5 दिसांचो कार्यक्रम आमी असो इतको दवरलेलो आहा की बरोबर लोकांच्या एंटरटेनमेंट लोकांक खूब आवडटा की आमी सिलेक्टेड बरें बरें बाय बाय खंय करतली मग